आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। सांगे तालुक्यातील डापोडे भाटी येथे जमिनीच्या वादावरून तणाव निर्माण झालाय। स्थानिकांच्या मते पोर्तुगीज काळात 1968 साली देण्यात आलेल्या जमिनीवर वन खात्याने अतिक्रमण करत कंपाऊंड वॉल उभारण्याचं काम सुरू केलंय। रहिवाशांनी सांगितलं की 1990 साली संबंधित सरकारी शुल्क भरले असूनही ही कारवाई केली जात आहे। यामुळे संतप्त ग्रामस्थांनी आक्षेप नोंदवला असून मंत्री सुभाष फळदेसाई यांनी हस्तक्षेप करत सांगेच्या मामलेदारांसोबत चर्चा केली। प्रभावित ग्रामस्थांनी आपल्या दाव्यांच्या समर्थनार्थ आवश्यक कागदपत्रेही सादर केली आहेत। ही जमीन आम्ही 1968 सालावरून बघता आणि ज्यानं पत्नी आड बांधलं हांव कितें म्हणटा आड तुम्ही असं बांदनाका तुम्ही आड तो वयल्या बांदा हें तुमकां पयलीं सांगलें हांवें पयलीं आडो तुम्ही हो वयल्या बांदा हे आमगे प्रॉपर्टी बांदनाका ही जमीन सोडा। तो म्हाका कितें म्हणलो म्हाका म्हणून लागलो तुमगे वय मोडली तेणी म्हागेली वय मोडली हांवें ताका कितें सांगलें वय ही बाबा हे कॉम्पिटिशन हांवें केलां ती वय मोडपाचें डेंजर आहा तेन्ना तूं हे वय मोडनाका म्हणून म्हणटा वॉक म्हाका चॅक कितें सांगूंक लागलो तुवें अशें कितें हांवें कितें काडून दाखयली कॉपी 1968 सालान म्हाका ही जमीन दिली आहा तेणी तेन्ना तुगे हांवें तेन्ना ताका सांगलें मागीर ऑर्डर दिली तेणी ऑर्डर तुवें आनी कितें ऑर्डर आमचे कलेक्टर म्हाका ऑर्डर दिली आहा ती ऑर्डर तेणी पळयली आनी ही मत सांबाळून दवर म्हणलो म्हाका हे करना ती कोणी चेपीन सांग म्हाका ऑर्डर ही सांबाळून दवर आनी मागीर आठ बांदता कमी पयलीं केलो तेणी आठ बांदता मागीर हांगच्यान स्टार्ट कर ती गव्हर्नमेंट ती बांदली म्हणून तुमकां प्रॉब्लेम काय ना ती फॉरेस्टाची आसा पूण हे जे प्लॉट आसा ही थोडी जमीन तुमची आसा आनी थोडी तुमकां 50-60 वर्सां पयलीं दिल्ली कितले लोक हांगा आतां 9 जाणांची जमीन मरे तुका 1968 सालान दिल्ली भाऊसाहेब बांदोडकर आसता तेन्ना तो पयला गोंयचो तेन्ना मुख्यमंत्री तो तेन्ना 68 सालान हे आतां काय ना हे जमनी म्हाका कमीत कमी 57-58 वर्सां कितें जाता 58 वर्सां जाता जमनी तो जाल्यार तो हो कितें म्हळ्यार आमी कितें करया आतां मागीर तो म्हळ्यार आमकां बाकीचे आपण तुमकां आपण हाडटा तिंगा सांगलें हांवें ताका तुका बाकीचें म्हणलें काय ना आनी हांव एकटा ना म्हाका सुकाटालो तेणी म्हाका आपोवन हाडलो आनी म्हळ्यार बाकीचें नाका म्हळालो तुजी नांव मरे ही ऑर्डर हांवें ताका दाखयली आनी तो म्हळालो मागीर आड काय ना हे तुवें कंपाउंड केला तुका म्हळ्यार भितर उरता म्हळालो अशें वय केलें कंपाउंड बेश्टें वय मागीर हे बॉन्ड ही आतां बॉन्ड जालें ना हे साऱ्या ताका दोजार लावपा ताका दोजार लायता म्हळ्यार दोजार लावन वळत म्हळ्यार नाल्यार मागीर तुका भितर पडटा म्हळालो हांवें मागीर दवर भितर हांव कांतालो मनीस म्हणलें तूं भितर दवरता जाल्यार दवर म्हाका सो आतां ह्यो ज्यो तुम्ही आता पळय 1968 दिली म्हणटा पळय न्ही तितून भितर तुम्ही फ्रूट काडले आसा ह्यो सगळे काजू हाजे काजू ते आपल्या भितर घेवपा पळयता फॉरेस्ट ह्यो काजू सादारण 68 सालांचे जाणटी काजू आसा थोडे मेले आसा त्यांचा सर्वे नंबर याची वयर आसा आमच्या प्लॉटाच्या काजूच्या फॉरेस्टाचो सर्वे नंबर वयर आता हे तुमची प्रॉपर्टीन येवन हे प्रॉपर्टी आमगेली आनी आपल्या मॅच 76 कॉन्टिलेक्ट 76 दिल्या म्हणल्यार सर कितें आसा तुका हे हांगच्यान तुका फॉरेस्ट लागले ही प्रायव्हेट जमीन ही प्रायव्हेट जमीन इतू बारी अजून तुमकां परत मागीर अप्रामेत दिल्या आनी अप्रामेता भितर तुम्ही काजू काडलेले पयली 68 सालां जमीन 68 सालान दिल्ली काजू काडले 68 सालां म्हणजे कायदेशीर स्वरुपान तुमकां 68 सालां पयलीं ही जमीन तुमच्या नावार करून दिल्ली सरकार 83 त्यांनी आमकां सनद दिली सनद दिली त्यांनी 68 तुमका एक डॉक्युमेंट करून दिलो पयशे आमके काय मागीर त्या पयशे कॉपी आसतली पयशे भरल्या तेन्ना आनी हो प्लॅनय काडून दिलो आनी आता हे पयशे भरल्यान चलनय आसा 1990 हे चलन म्हणजे आता हे 90 धरली जर जाय जाल्यार ही जाले 35 वर्सां 35 वर्सां पयलीं तुम्ही चलनय भरलेले आसा थोड्यान 73 भरला आता या प्लॅनान भितर तुमच्या दिल्ली त्या जाग्यां भितर तो आड काडटा ज्या दापोडे गांवांत आमच्या धरणा खातीर जमीन दिली विस्थापिती जाले कांय प्रमाणात धरणाक बुडी तातूंत भितर गेली आणि हांगा ह्या गांवकऱ्यांची जागा आसा ह्या गांवकऱ्यांची जागा स्वताची जागा आसा ती एक जालीच पण ह्या गांवांत भितर म्हाका दिसता पुर्तुगेज काळान पासून जाणी
फॉरेस्ट म्हणजे सरकाराच्या जाग्याचेर एन्क्रोचमेंट आशिल्लो त्या काळान भितर. पूण स्वतंत्र जाले नंतर भाऊसाहेब बांदोडकरान एक निर्णय घेतलो की कुमेरी कल्टिवेशन आसलें किंवा तांकां ह्यो सरकारी जमनी बहाल केल्यो. ही जी ऑर्डर आसा ती तुजे बापायचें नांव कितें? भिकू गांवकर. एक डॉक्युमेंट म्हजे कडेन आसा 1968 ताका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ही लँड ताका सनद ही दिली की ताका कल्टिवेशन केल्लें ताजें प्रोडक्शन आशिल्ली ती जमीन ताका दिली. ताजे नंतर 1990 परत एक फावटी ऑर्डरय जाली. ताजे नंतर तांकां प्लॅन दिलो, डिमार्केट करून दिलो आनी ताजे नंतर आतां म्हाका दिसता की 40-50 वर्सां ती तांच्या पोझिशनान आसा, 50-60 वर्सां पोझिशनान आसा. आनी आयज अकस्मात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येता आनी ह्या जमनीचेर तांकां तातूंतल्यान भायर काडटा आनी स्वताचें कंपाऊंड बांदता. आनी हे कंपाऊंड बांदता आसतना इलिगली कोणाक आयकना. म्हणजे ह्या गांवकऱ्याच्या अधिकाराचेर हें अति अक्रमण आसा. गांवकऱ्यांनी तांकां सांगलें वैयक्तीक रित्या किंवा सगळ्यांनी येवन सांगलें की तुमी बांदनाकात हांगा आनी आमचे पयलीं सेटल करात, डॉक्युमेंट तपासात. ह्या खातीरच हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या मिनिस्टरा कडेनय मागतलो आनीक आमच्या हांव आतां मुद्दाम जावन सायट इन्स्पेक्शन करपाक आयिल्लो. सायट इन्स्पेक्शन केले शिवाय वस्तुस्थिती कळ्ळे शिवाय आमी कोणाक एडवायज करपा नाका. म्हणूनच हे सादारण सगळे गांवकऱ्यांक हांगा म्हाका दिसता 1968 म्हणजेच 50-60 वर्सां ती तांच्या पोझिशनान आसा. म्हणजे पुर्तुगीज कालीन पासून तांच्या पोझिशनान आसा. त्यो जमनी आयज फॉरेस्ट सुपर एक्टिवेट जाल्ले आसा आनी तांच्या हाजे जमनीचेर आपले परत एक फावटी सत्ता गाजोवपाक सोदता. आनी तांणी एक टेंडर काडलो, कॉन्ट्रॅक्ट केलो आनी कॉन्ट्रॅक्टर येता आनी हांगा तांच्या गांवान भितर फूट घालून हें पळय घर आसा तें घर दुसरे वटच्यान पडटा आनी तें काडटा आनी हें घालतात, कंपाऊंड घालतात, फेन्सिंग घालतात. हें बरोबर न्ही. म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आतां हांव उलोवणी करतलो की अशा भागांनी संवेदनशील आसा आमची एसटी भाव आसात, ट्रायबल लोक जांचे आमी तांकां भुमिपुत्र म्हणटात, ह्या भुमिपुत्राचेरय अत्याचार करपा खातीर आयज परत एक फावटी आयल्या. आमी जायते प्रयत्न करताले की दापोडे गांवान भितर रस्तो हाडपाक. दुसरी एक खंयची धनगर कम्युनिटी आसा तांकां रस्त्या खातीर आमी केल्ले. तो रस्तो आमचो टेंडर जावनय फॉरेस्टान काडून उडयलो. सगळे जी खडी आनी कितें घाले ते भरून व्हेले. त्या वेळारय गांवकरी वोगी रावले. पूण आतां हे तांच्या गांवान भितर सोडून घरान घर डिवायड करपाचो जो फॉरेस्टाचो प्रयत्न आसा तो आमी सफल जावपाक दिवचे ना.